देवाच्या दोंगरात चोरुया ताच्या मंदिरांत चुमुया देवाच्या दोंगरात चोरुया ताच्या मंदिरांत चुमुया Sorvesporazzo polvo Solta un raporo svolto Sorvesporaci mondi Soglia poro sunt svolti Devacia dongra zoruia ताच्या मंदिरांत चुमुया देवाच्या दोंगरात चोरुया ताच्या मंदिरांत चुमुया सगल्यांक तुमकां आयचो दीस न्यायचे नोवेनाचो दीस बरो मागता बागेवंत आंतोनीची कृपा आयच्या मिसांत आमी मागतले हांव आनिसेत आनी बेर्नादेत लॉरेन्स हांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर तशेंच मागता हांव आमी नाजारेत ब्रागांझा तशेंच आयच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस पाळटा वॉरन फेर्नांदीश हो तरणाटो तशेंच कार्मेलिना फेर्नांदीश हे भलायके खातीर मागूंक लायता हांचे खातीर तशेंच एकलो महादेव शिरवंत ताच्याय देसांवा खातीर मागुया तशेंच जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्या तांची पासत मागुया एक वस्तोरी आपल्या दिनवासता आपणाक भलायकी मेळ्ळेल्या खातीर तशेंच आनीक एकली वस्तोरी बिट्टोनची एका दोळ्याचें ऑपरेशन जालां दुसऱ्या दोळ्याचें ऑपरेशन जावंक मागूंक लायता एकलो कोरोना पिडा जावन मडगांवचो GMCन आसा मागूंक लायता आनीक 3 जाण भायल्या देशांतले पिडेंतले बरे जाल्ल्या खातीर उपकार आठयतात अंजूनचें एक तरणाटें धाकटें 2-3 वर्सांचें 2 ऑपरेशनां व्हडलीं ताचेर जाल्लीं पोटाचीं बरे भशेन जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता कार्मोनाचो एकलो ताका कॅन्सराची पिडा जाल्या ट्राटामेंट चलता मागूंक लायता आनीक एकलो मडगांवचो ताका किडनी पिडा जाल्ली आसा हॉस्पिटलांत आसा मागूंक लायता फातोड्डेचें एक तरणाटें आपली भलायकी ताची आल्लेली आसा मागूंक लायता वेळ्ळेची एक वस्तुरी भायल्या देशांत वचपाचें करता घालपाक आपल्या कामाचें जावंक मागूंक लायता आनीक एकली भायल्या देशांतली वस्तुरी दिनवासता तिच्या पुताचें काजाराचें बरे भशेन थारलेल्या खातीर उपकार आठयता आनीक एकलें तरणाटें शिकपा खातीर गोंया भायर आसा आपले भलायके खातीर मागूंक लायता बरें पासार जायना आनीक एकलो भायल्या देशांतलो कोवीड पिडेंतलो बरो जाला तसोच एक तरणाटोय कोवीड पिडेंतलो बरो जावन कामाक वयता दिनवासता तशेंच आनीक एकलो ताची कोर्ट केस शॉपा खातीर चलता मागूंक लायता आनीक एकलो भायल्या देशांत बरो नासलेलो बरे भशेन बरो जावन घरा पावल्ल्या खातीर ताची घरकान्न दिनवासता आनीक एकली वस्तुरी भायल्या देशांतली तिचें आनी गोरकाराचें बरें चलना जिवीत मागूंक लायता आनीक एकली वस्तुरी ह्या गांवची किडनी स्टोन पिडा आसा ऑपरेशन आसा बरे भशेन जावंक मागूंक लायता काणकोणची एक वस्तुरी काळजाची पिडा जाल्ली आसा सोमारा दीस तिचें टेस्ट आसा त्या खातीर मागूंक लायता हांची आनी हेर जायत्यांनी आपणा खातीर मागूंक लायला आपलो उगडास करूंक लायला तांचे खातीर ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोबे आसूं आमी प्राचीत काळाच्या 5व्या सातोळ्यांत पावल्या मोगाल बाबा भयणीनो बागयोन पेद्रू आपले पयले चिटीन अशें आमकां सांगता तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित उजवाडांत पावयल्यात आपली कर्तुत्वां वाखाणच्याक तुमकां विचून काडलोलें कूळ राजकी यादनिकी कूळ
संस्कार लोले राष्ट्र आपली काशा पोरसा देवान केल्या. हेच आपोवणे आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां मेळना. म्हणटोच देवाक आमी संवसाराची कशी न्हय पूण देवाक भेटलोली कशी जियेलोली जाय. आयचें देवा उतर असलें जिवीत जिवंक आमकां शिटकायता. बागेंत आंतोन असली जिविताची वाट चल्लो तर ताका फुडें घालून असलें जिवीत जिवंक आमकां आदार ह्या मिसांत मागुया. आमी संस्कारलेली राजकी कूळ आमच्या बावतिजमाच्या दिसा आमकां संस्कारल्यान वी हॅव बीन कॉन्सक्रेटेड ऑन आवर बॅप्टिजम डे. आमी संवसाराची न्हय, संवसाराची कशी जिवंक आमच्यान जायना. आनी हे खातीर आमकां जेजू बोगोर सांगता, जागृत रावा. वी हॅव टू बी वॉचफूल. संवसाराचे गुलाम जायना जावं. आनी आयजूय हो संदेश दिता. आनी बागेवंत आंतून आमकां एक देख संवसाराचो गुलाम कसो जालो ना, बापाचो देवाचो खरो पूत कसो जियेलो, जेजूचो शीस कसो जियेलो. आमच्या जिवितान घडये संवसाराच्या राटावडींनी देवाच्या वस्तू धर्मीक वस्तूंचेर आमचो विसर पडला. आनी देवाक लागीं सरचे बदलेक संवसाराक ओदीक आमी लागीं गेल्या. या आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पाद्येश्वर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सुदां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुजी खुशी पाळून थिरायेन तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. आनी असली आमची देख घेवन पृथ्वेर आमच्या काळार तुजीं भुरगीं वाडत वचूं आनी तांचें गुणेस्त जिवीत दिसान दीस ओदेक पुरजोडूं. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोकगोंदीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोयऱ्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनवती कर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनवती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तो सोरोप चाबलो ताचेर नदल घाल्ल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तोर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो.
देवाचें उतोरें. देवाची व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. म्हजो उलो तुज्या कानार पडून दी. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोव नाका. म्हजे विणवणेक कान दी. हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका पाव. जबाब. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती करतली आनी प्रिथुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्याचें प्रार्थन तो आयकतलो. ताच्या मागण्याची बेपरवा करचो ना. जबाब. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणा थावन सर्वेस्परान वडो घालो. स्वर्गार तान प्रिथुमेचेर ताणें दयाल नदर घाली. कोयद्याचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मोन पडटल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो ओपी. जाका तो मेळटा तो सासणांक तोगता. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून फारिसेवांक म्हळें हांव चल्लों आनी तुमी म्हाका सोदतेल्यात आनी तुमच्या पातकान तुमी मरतेल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवांनी ताका म्हळें हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटोच तो आपलो जीव दितलो अशें तो सांगूंक सोदता काय. जेजून तांकां म्हळें तुमी सकल थावन आयिल्ले हांव वयर थावन. तुमी ह्या संवसारांतले हांव संवसारांतलो न्हय. तुमी तुमच्या पातकांनी मरतेल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सोत मानिना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतेल्यात. तांणी ताका म्हळें तूं कोण तर. जेजून तांकां जबाब दिलो पयलींच हांवें तुमकां सांगलां तोच. तुमचे विशीं सांगचें आनी निवाडचें जायतें आसा पूण म्हाका पाठयला तो सुतेवून आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगतां. तो बापाची खबर सांगता म्हूण ते समजूंक नान. त्या पासत जेजून म्हळें तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच आनी म्हजे वस्तूंकी हांव कांय करिना पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशें हांव उलयतां. आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सोबें आसा. ताणें म्हाका एकलो सांडूंक ना कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदां करतां. तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर विस्वास दवरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एका दिसा कांय नुस्तेकांनी फिश वायफ्स, a group of fish wives,
पयशिल्या बाजारान गेल्ल्यो, हॅड गॉन टू अ डिस्टंट मार्केट आपलें नुस्तें घेवन पांटल्यांनी. आदल्या काळा वयली ही खबर. आनी येताना तांकां सांज जाली, उशीर जालो आनी बरोचभर पावस तांकां मेळ्ळो वाटेक, भरपूर पावस. आनी ह्या पावसाचो आसरो घेवपाक तांणी लागींच रस्त्या कुशीक वाटेर घर आसा त्या घरान आसरो घेतलो आनी त्याय घरच्यांनी तांकां आसरो दिलो आनी तांकां सांगलें, पळयात आयज चड पावस आसा, तुमची घरा वचपाची वाट लांब आसा, तुमी आयज आमगेरूच रात सारात. आनी तांकांय तें बरें लागलें आनी तांणी तें मान्य केलें आनी तांणी ती रात सारपाक तिंगेर त्या घरान मान्य केलें. तें घर जावन आसलें एका फुलांवाल्याचें, फुलां विकप्याचें, फ्लोरिस्ट. तांच्या घरान फुलांचो बिझनेस धंदो चलतालो आनी ह्या घरच्यांनी फुलां काडून हाडून घरान दवरलीं फाल्यां बाजारान व्हरपाक. म्हणटकूच आख्खें घर फुलांच्या परमळान भरलेलें. सगळीं फुलांत आसलीं घरान, तांच्या दुसऱ्या दिसा विकूंक व्हरपाचीं आसलीं. आनी ह्यो बायलो नुस्तेकारांनी न्हिदोंक गेल्या उपरांत तांकां न्हीद पडना जाली. हो फुलांचो परमळ तांकां सोंसूंक जायना जालो, इतलो बरो परमळ. आनी ती म्हणूंक लागली एकामेकाक, आगो न्हिदूच पडना, शी हो वास सोंसूंक जायना फुलांचो. आनी तांतले एकले बायलेन बरी मांडणी काडली. ती म्हणूंक लागली, आगो आमी अशें करुया, आमचे पांटल्यो नुस्त्याच्यो सुक्यो जाल्यात, खाली नुस्त्याच्यो पांटले आसात ते भायल्यान, मातशे आमी भिजोवया, पावडेक व्हरया. आनी पावडेक उज्या उदकान भिजले म्हणटकूच नुस्त्याचो वास येतलो आनी त्यो पांटल्यो भिजलेल्यो हाडून आमचे कुशीक दवरया आनी न्हिदया. हो फुलांचो वास सोंसूंक जायना, आमकां नुस्त्याचो वास साची संवय आसा म्हणटकूच त्याच वासाक आमी रावया. न्हीद पडटली. दुसऱ्यांकूय ताची मांडणी बरी लागली आनी सगल्यांनी आपले पांटले सुके जाल्ले नुस्त्याचे ते पावडेच्या उदकान भिजयले आनी ते ओले जाल्या उपरांत नुस्त्याचो वास, हिमूस वास, हिंवसाण भायर सरली आनी ते ओले पांटले हाडून ताणें आपले कुशीक दवरले आनी सुस्त तीं न्हिदलीं. फुलांच्या परमळान तांकां न्हिदोंक जायना जालें, कित्याक सगलो वेळ ती नुस्त्याच्या बाजारान नुस्त्याच्याच वासान आसतालीं. म्हणटकूच हो फुलांचो वास, हो फुलांचो परमळ तांकां वीट येवपा सारको कसो जालो. तो रुचलो ना, पचलोय ना तांकां. आनी नुस्त्याचो वास, नुस्त्याची ती घाण तांकां मानवली आनी तेच घाणीच्या वासान ती सुसेगाद न्हिदलीं न्हय फुलांच्या परमळान. मगळ भाव भयणीनो, असलोच कितें संदेश आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांचेर आमी नदर घालया. जेजून फारिजेवांक म्हणलें, हांव चल्लों खंय? बापाशीं. बापा लागच्यान हांव आयलां, आतां हांव बापाशीन वचपाचो म्हजो वेळ आयलो. पूण फारिजेवांक तें समजोंक ना, कित्याक तांचें चिंतप, वागप, उलोवप संवसारी आसलें. जेजू जाय ती शिकवण दितालो, तांच्या खड्ड्यान ती वचनासलीं. जेजू कसली शिकवण दितालो, दुनिया देवाची, बापाची, देवाच्या राज्याची, तांकां तें समजनासलें. जेजू म्हणटालो देवाचें राज दिश्टी पडटा तशें येवचें ना, हांगा आसा थंय आसा, तें पडे थंय आसा अशें तें दिसचें ना, नदरेक पडटा तशें हें आमचे मदें आसा, जायतें सांगतालो. पूण तांकां तें समजनासलें, कित्याक तांचें चिंतप संवसाराचें कशें जातलें, राजांव संवसाराचें. त्या खातीर जेजूची शिकवण तांच्या तकले वयल्यान वयताली आनी आयजूय तेंच जालें. जेजू म्हणटा हांव चल्लो म्हणटा तेन्ना ते म्हणटात, आरे वो आपलो जीव दिवंक वयता कितें रे, तो आपलो जीव दितलो म्हूण तो सांगूंक सोदता काय? तेच म्हणटा. आपूण चल्लो म्हणटा बापाशी.
तो फ्रस्ट्रेट जाला काय जिवितांत आतां चल्लो म्हणटा तो जीव दितलो आनी जेजू तांच्या तोंडार मारता मागीर तांकां समजोंक ना जातोच तुमी सकयले तुमी ह्या संवसारांतले तुमचें चिंतप संवसाराचें हांव वयलो आय एम फ्रॉम अबाव यू आर फ्रॉम बिलो संवसाराचें कशें यू आर ऑफ दीस वर्ल्ड तुमी ह्या संवसारांतले हांव संवसारांतलो न्हय आय एम नॉट ऑफ दीस वर्ल्ड हांव बापा लागच्यान आयलां ताणें म्हाका धाडला आतां हांव परत म्हजें मिसांव सोंपोवन ताचेशी वचूंक जाय तुमकां संवसारांतले कशें तुमी आसा देखून तुमचें चिंतप तुमकां हें समजना हें वाचप 8वो आवेसूर जुवांवाचो 21वी ओळ ती 30 पर्यंत 19वे ओळीन आमकां अशें मेळटा जेजू म्हणटा हांव म्हजे वस्तुंकी गोवायकी दिना बाप म्हजो बाप गोवायकी दिता आनी ते म्हणटात अरे तुजो बाप तो खंय आसा रे समजना हें तें संवसारांतल्या मनशांचें चिंतप वागप आयज आमचे मदें असले जायते आसात तांणी बावतिजम घेतला पूण संवसाराचें कशें तें जियेता They have kept Jesus aside. They have stopped going to church. इगोर्जेक पोत्यान ते ना नायस देवालाचे पयस केले जो मनीस देवालाचो पयस आसा ताचें चिंतप वागप संवसाराचें कशें ना देवाचें चिंतना ताचें जावचें ना कित्याक देवाक तो पयस आसा आनी असले मनीस आयज आमचे मदें आमचे घरचे पत्त्यान आसात मिसाक नान ते आपल्यो सगल्यो वस्तू कोत्तात वावर धंदो सगळें कोत्तात सगळ्या संवसाराक भोंवतात पूण मिसाक घेवपाक इगोर्जे घेवपाक तांकां वेळ ना तांकां दिसता हे मीस ह्यो शिकवण्यो हे रेतीर इगोर्ज म्हणटात ते जाणट्यांक कोण बेश्टे आसात तांकां आमकां न्हय दे प्रिफर to remain in their sin because they are blinded by the rulers of the world. संवसाराच्या अधिकारा खाल ते जोतात पयशे पोजिशन ताच्या नेटार ते भोंवतात आनी तांकां ताळणेन घालपाक असल्या मनशांक हो संवसारूय आयज आसा आयज सगळ्या वाटांनी संवसार आमकां बुलयता वेगवेगळ्या वस्तूंनी वी हॅव बीन बॉम्बार्डेड with worldly values through TV, the media advertisements. TV वरवीं ह्या माध्यमां वरवीं आमच्या मनांत ही माध्यमां संवसारी मुल्यां घालता वी आर बॉम्बार्डेड with worldly values in all sides through this media, TV and advertisements. जुवांवाच्या बागेवंत जाकोबाच्या चिटीन आमकां अशें मेळटा 4थो आवेसूर 8वी ओळ आमकां सांगता तुमी देवा लागीं सरात आनी देव तो तुमकां लागीं सरतलो कम नियर टू गॉड एंड गॉड वील कम नियर टू यू काय बरीं उतरां भाग्यवंत जाकोबाची चीट 4थो आवेसूर 8वी ओळ पातक्यानो तुमचे हात धुयात वॉश युअर हँड्स आनी दुप्पेट मनाच्या मनशानो तुमची काळजां नितळ करात देवाशीन आयल्या शिवाय आमी नितळ जावचें ना फातकांतले मेकळे जावचें ना तर देवाक तूं पयसूच रावलो हें म्हजें काम न्हय रेतीर म्हजो न्हय म्हाका लागना तें आनी कोणाक लागता ते सेरमांव ते मिसां आमकां न्हय तीं आनी कोणाक हांव पयसूच उरतलो देवाक लागीं सरचो ना आनी मेड्यापणानूच आसतलो जायते फावट आमचें असल्या ताळण्यांक आमी सांपड आमी खंय चोरय गेले हांव जाल्यार रेतीराक पत्त्यान आमी गेले हांव जाल्यार पयलें सोदता तें आमचें मोबायल आमकां मोबायल लागीं जाय देव नाका वी डोंट वॉन्ट टू गो नियर गॉड मोबायल हांव 3-4 वर्सां फाटीं होली लँड हांगा गेल्लो इज्रायलाक सगळीं जाणां जायतीं जाणां थंय पावना फुडें जावं एअरपोर्टाचेर जावं त्या ठिकाणाचेर पयलें मोबायलाची रेंज मेवता जाल्यार सोदताले बाबा आमी अणभव घेवंक येयले हांव देवाचो
वो मिसांवाचो तें तांचे मतीन ना. आयडिया खंय चलता, खंयच्या कोनशाक मेवता, मागीर ते सोदतात. मागीर खंय आयडियाचो मोबायल लागता, खंय वोडाफोन चलता ते सायडीन कोण सांगता, मागीर ते वाटेन वोडाफोन लागता. ती गेल्यार तुका जियो मेवतलो, आनी खंय गेल्यार एअरटेल मेवतलें. मागीर आमी तेंच सोदपाक, रेंज सोदपाक त्या कंपनीची मोबायला प्रमाणे आमी भोंवता. मागीर देवाक मेळोवंक येयल्या, देवाचो अनुभव घेवंक आयल्या, तें विसरता. मागीर कसो अनुभव मेळटलो? खाली हात गये, खाली हात वापस आये. बेश्ट्या हातांनी गेले, बेश्ट्या रित्या हातांनी आयले. कसलो अनुभव ना. रिती रांगपत्यान तेंच आमी करता. रितीराच्या घरांत केन्नाय थंय तर रेंज आसना, नाजाल्यार वायफाय तरी जाय. आमी होलीलँडाक गेल्ले तेन्ना थोडे कांयच ना जाल्यार मागीर वायफाय सोदताले. हॉटेलांनी रावता थंयसर, म्हणजे कितें चुकतालें तांकां खबर ना. कसो अनुभव आमकां मेळटलो देवाचो? कशें आमी देवाक लागीं इतलें सोदतले? हांव मागीर हेंच सोदपाकूच पडटलें. हांव आयज आमकां चड जावो देवा परस मोबायल. मोबायलाक बरें नांव दिलां सेल फोन म्हूण. सेल म्हळ्यार ताचो अर्थ जायत्या भासांनी आसा. कुडींत आसा ताकाय सेल्स म्हणटात, पेशी आसात तांकां आमचे कुडींत. आमी सेल बॅटरी म्हणटा, घडयाळ ताकाय म्हणटात. आनी आनीक एक सेल आसा, बणखणीचे रूम आसात तांकां सेल म्हणटात. एका एका कोयत्याक एक धाकटोसो रूम आसता ताका सेल म्हणटात, जेलींतलें सेल. हें नांव मोबायलाकूय तेंच पडलां. आमकां ताणें एके भाशेन भितर बणखणीन कशें घातल्यात, देवूय नाका आमकां पयलीं रेंज जाय, मागीर चल. मागीर तो आमकां हे भाशेन तर केलें जाल्यार, देवाक पयसूच रावले जाल्यार आमी पयसूच उरतले. आनी चिंतना आवडे मागीर संवसारी जातले. आमकां रोमकारांक बरोवन सांत पावलो 12व्या आवेस्वरान दुसरे वडीत अशें सांगता, ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां म्हूण तशें तुमचें कर्तूब बदलोनी. तेन्ना देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणा जातल्यात. ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलूं नाकात. सांत पावलो 12 रोमकारांक बरोवन 12व्या आवेस्वरान दुसरे वडींत आमकां सांगता. संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलों नाका. ना संवसारीत उलोवप. पयल्या वाचपांत आमी तेंच आयकलां. पयल्या वाचपांत बरो संदेश, देवान आपले पोरचेगीर सोडयल्या इस्रायल परसा होर दोंगर सोडून येदोमाच्या प्रांतान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन ती चलूंक लागली. वाटेक लोकांक पुरो जाली, शीण करूंक लागली, गुणगुणूंक लागली. तूं दिताय तें जेवण आमकां हें पचना, हांगा उंडोय ना कांय ना, तें दिताय तें रूच नासलेलीं. ती व्हडली बुफे सोदतात खंय अरोण्यान. आमकां देवान सोडयल्यान सोडून आमी आतां घरचे वाटेक आमी आसा, थंय गुलामपण भोगताले. वी वर कट ऑफ फ्रॉम आवर लँड, आवर कल्चर, आवर वर्शीप. हें ते विसरले. फारावाच्या राजाच्या हाताखाल सगळें सोंसताले, तेंच बरें म्हणटात ते. आतां तेंच थंय हाडलें, तें कित्याक हाडल्या तुवें आमकां हांगा? तेंच्या फकत पोटाचें बळना, तांकां भूक लागली सोंसूंक जायना. हें तुजें दिताय तें रूच नासलेलीं. थंयसर ओगेपणान ते तोंड बंद करून खाताले. आतां तांचें तोंड उक्तें जालां. देवाचेर मोइजेसाचेर शीण करतात, फकत पोटाचें. संवसारी मनीस पोटाचेंच चिंतलो. देव बेव ताका त्यो मागीर वस्तू, ते रुचीकूय पडच्यो ना. त्या बायलां भाशेन बरो वास कोता येवंक ना. संवसारी मनशांक कितलेंय बरें सांगलें, रिती देखीचें सांगलें, देवाचें सांगलें, ती एलर्जी कशी जातली तांकां, तें करिना. मागीर चिंतप वागप मागीर संवसारी. आमी जायते फावट पाद्री सेमिनारिस्तूय जायते फावट संवसाराचेंच उलोवप चालीक आमी सांपडटा, बुडी जाता. आमी सेमिनारीन आसतना एकामेकागेर वयताले, ब्रादर कशे विजिटाक सायकलीन तेन्ना वयताले. 10-15 किलोमीटर 20 किलोमीटर तेन्ना पयस आमी सायकलीन वयताले एकामेकागेर, ब्रादर कशे खोबरेक. असोच एकलो पाद्री सांगता, आपूण म्हणटा आमगेर आपलो बरोबरचो एकलो ब्रादर आयलो तेन्ना.
आनी तांगेर म्हणटा शेत आसलें कितें बाटाचो कुडको आसलो तो म्हणटा एक वरभर आमगेर आयिल्लो बसलो आनी खबरो सांगता सांगता आपल्या शेतांतल्यो बाटांतल्योच खबरो सांगतालो म्हणटा आमगेर शेत रोयलां आनीक थंयसर कुडको आसा थंय साफ केलां आनीक आमी थोड्यो माडयो रोयल्यात एक वरभर म्हणटा तेणें तेंच सांगलें आनी तो गेलो हें आपले मायन आयकलें म्हणटा आयकताली म्हणटा ती आनी ती गेल्या उपरांत ती म्हणूंक लागली अरे वो सेमिनारीन गेला तो फादरी जावपाक गेला वो शेतान काम करपाक गेला रे सगलो वो शेताच्योच भाटांच्योच खबरो सांगतालो देवाचें कांय ना तुमी ब्रादर तुमी देवाचे मनीस एक देवाचें उतर तांच्या तोंडांतल्यान येवंक ना वो सेमिनारींतलें येवंक ना तो बाटांच्यो बेंसांच्यो शेतांच्यो खबरो करता म्हणटकूच हो सेमिनारीन गेला तो फादरी जावपाक वो शेतान वावर करपाक आमचेरूय तुमी जायते फावट शीण करतात आमचो फादर फकत पयशांच्योच खबरो सांगता आमचो फादर येदोसो सेरमांव सांगता आनी येदी व्हडली एनावन्समेंट करता पयशांचीच अमक्यान पयशे दिले दियात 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 डोनेशनां आनी कितें सेरमांव धाकटो सांगता पूण एनावन्समेंट व्हडलो 20 मिनटांचो एक सिस्टरूय म्हाका असलेंच सांगताली फादर हें आमकां बरें सोबना पयशांच्यो खबरो वूड बॉस म्हणजे संवसाराचेंच आमी संवसारा भाशेन असली चिंतना जाली देवाक पयस पावले म्हणटकूच तो बागेवन जाकोब सांगता देवाक लागीं काम नियर टू गॉड एंड ही वील काम नियर टू यू बेश्टो देव येवचो ना खंय गेले जाल्यार मोबायलूच घेवन सोदलो जाल्यार मोबायलूच लागीं आसतलो देव पयस आसतलो रेंज न्हय देवाचो अनुभव घेवंक गेल्यार सारको घे एकलो राजा ताच्या दुस्मानांनी ताका धरल्या उपरांत थोडे पयशे हातांत ताचे आसले आनी ताणें ते कॉयन्स अशे एका भिकाऱ्याक शीन वाटेर अशे वताले ताका वाटे वयल्यान ताणें अशें उडयलें की त्या भिकाऱ्याक आनी सांगलें तुका उपकत्तलें आतां हांव मरोंक वयता आनी तेन्ना ताणें म्हळें गिव युअर हार्ट नॉट टू द वर्ल्ड फॉर इट्स पोजिशन एंड इट्स पावर एंड इट्स पॅलसीस आर फिकल एंड फेथलेस गिव युअर हार्ट टू गॉड एंड बी अ सर्वंट ऑफ द पुअर ब्रोकन वन्स हें सोत हो राजा निमाण्या वखदार मरच्या वेळार शिकलो संवसाराक तुजें काळीज दिनाका संवसारांतल्यो वस्तू ह्यो दे आर फिकल एंड फेथलेस कसलो विश्वास नासलेल्यो देवाक दी कांयच देवाचें उतर हेंच करूंक आमकां आपयता संवसार भितर जालें जाल्यार देवाचें आमकां कांय समजोचें ना संवसारांत घुस्पोन आमी उरतले फारीजेवा भाशेन आमी प्रश्नच करूंक उरतले हांव आनी आमचो आत्मो आमची जिवी सासणांक इबाड करतले पुराणांत एक अशी काणी आसा दोग जाण खंय मनीस आसले एकलो दोगूय शेजाऱ्याक रावताले एकलो फोलगां मारपी सद्दां सांजेचो राती कॉप घेवन बसतालो सिगरेटी फुसकायतालो देव धर्माचें ताका पडोंक नासलें आनी दुसरो बागेवंत देव भक्ती आनी दोगूय मेले आनी तो फोलगां मारतालो तो सद्दां कॉप घेवन बसतालो तो एमकोणान गेलो आनी देव भक्तीक आसलो तो स्वर्गार गेलो पळय आनी हो शेजारी सदांच ताका पळयतालो हो फोलगां मारून मारून जियेता आनी तो भक्तिकाक स्वर्ग मेवलो स्वर्गार पावल्या उपरांतूय खंय थंयसरूय भक्ती चलता देवाची हो मातसो बेजार जालो आनी थंयसर ताका एमकोण दिसोंक लागलें एमकोणान सगळी मजात सगळे जाण कोण सोरो पियेता सिगरेटी ओडटात डांस चलता बार गर्ल्स आसा थंयसर आनी तो देवाक खंय शीण करूंक लागलो सायबा हांवें तुजी भक्ती संवसारान आख्खें जिवीतभर केली आनी आतां भक्तीच करपाची हांगा थंयसर पळय पार्टी चलता म्हाकाय मातशी मजा करूंक जाय न्हय देवान सांगलें तुका मजा करूंक जाय पार्टयेक वचोंक जाय जाल्यार तुंय वच एमकोणान हांगा तसल्यो पार्टयो ना हांगा भक्तीच करपाची आनी हो मनीस हो शेजारी बरो शेजारी एमकोणान पत्तो गेलो थंय बरें दिसलें ताका मजा चलता सगलो डांस चलता आनी थंयसर तो उबो रावलो तितलोच दोग जाण राकोस आयले खंय आनी ताका दोनूय भुजांक व्हडीत व्हेलो खंय वतात रे थंयसर भितर कायल आसा सळसळटा तेल थंयसर त्या तेलान तुका बुडोवन काडटा हांव आनी थंयसर खंय वडे कहे भजे कहे मनशांक ते कायलीन बुडोवन बुडोवन काडटाले आनी हेचेर आकांत आयलो तो म्हणूंक लागलो अरे आनी भायल्यान मजा मारतात ते कोण चैतानाक त्या राकोसांक बी ते राक्षसांनी सांगलें ताका ते भायल्यान आसा तो आमचो शोरूम
खरें म्हणटा तें जिवीत हांगा हे कायलीन भासपाचें व्हडे गो हे मौजार संवसार म्हणटकूच जिवीत जियेलें म्हणटकूच शेवट मागीर हो आनी असल्या मनशांक ते समजतात देवूय ना स्वर्गूय ना आनी बायबल आमकां सांगता देवूय आसा हेमखोणूय आसा आनी स्वर्गूय आसा ती लाजार भिकाऱ्याची खबर जाणव आनी गिरेस्त मनशाची लाजार भिकारी स्वर्गार पावलो आनी तो हेमकोण गिरेस्त मनीस ओपार आसा जेजू म्हणटकूच स्वर्गूय आसा आनी हेमकोणूय आसा देव आसा आनी देंवचारूय आसा सैतानूय आसा जेजूक नाडपी म्हणटकूच सगळे आमच्यान म्हणूंक जायना देव ना आनी सैतानूय ना स्वर्ग ना हेमकोणूय ना जाय तें मजा मारया संवसारी मनाचे मनीस असले जितून जियेतात आमकां सगळें आसा बायबलान सगळे पुरावे आसा तशें तर आमचें जिवीत जेजूक भेटलेलें करुया जेजूक भेटलेलें करून जेजूक मानतात असलीं जेजूक लागीं रावया संबंदान जियोया आमचीं चिंतनां संवसारीनूय देवाक संस्कारलेले कशें जियोवन ताचें राज भोगूंक आमी वावरुया जेजू मोजे थंय आनीक हांव ताचे थंय आनीक म्हाका ना कांय उणें जेजू म्हाका जाय आनीक हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणें तूंच म्हाका पुरो सोम्या तूंच म्हाका पुरो इश्ट म्हजो जीव दिलोलो मोग तुजो खरो भूंय आकाश सोरो सोम्या भूंय आकाश सोरो मोग तुजो वोरो सोम्या मोग तुजो वोरो संवसाराचो न्हय पूण जेजूचोच आनी देवाचोच मोग आमच्या काळजांत उरोंक ह्याच देवाक एका दिसा भोगूंक पावूंक मागुया उबी रावन थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपूण संस्कारलोलें जिवीत जिवंक आनी आपले पोजेकूय हेच जिविताची दिशा दाखोवंक तांकां पवित्र आत्म्याची सुफुर्ती मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका आमी जोड एकल्यान संवसारांत जियेतना जागृतायेचें जिवीत जिवंक न्हय संवसाराचें नेमा प्रमाणे पूण देवान दिल्ले उपदेश सांबाळून जिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका आमच्या कुटुंबांनी धर्मीक वातावरण आमी निर्माण करूंक आमच्या भुरग्यांक आत्मीक मुल्यां स्पिरिच्युअल वॅल्यूज शिकोवंक आनी क्रिस्ती आपोवणे बरे भाशेन जिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका बागेवंचो हांव तिसऱ्या वेसोरान पयले चिटीन तिसऱ्या वेसोरान 8वे वळीन अशें म्हणटा जो कोण पातक करता तो सैतानाचो कारण सैतान हो देवचार ओरोंबाक थावन पातकी देवचाराच्या कर्तुबांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो बोगाडा बापा तुजो पूत सैतानाच्या राज्याचो
भस्म करूंक आयलो, तुजें राज स्थापूंक आयलो. त्याच राज्याचे आमकां वांगडी गेल्यात. तेज्याच राज्याचे पुताचे वांगडी कशे जियो सदांच तुका आनी तुज्या पुताक आनी सर्गीच्या राज्याक आमी अदीक आनी अदीक लागीं सरूंक शिकोवंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C15 पेज नंबर 34. देवा उठून आम्ही घेतला, ताका आम्ही जबाब दिला. जबाब जावंदी जिविताचो मोगान केले भेटोनीचो. मोगान तुका जिवीत वंता, बापा तुझे उतोर मानता. मोगान तुका जिवीत वंता. म्हज्या बाबडीन म्हजें तुमचें बळिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून सर्वेश्वरा वो फारीक कोणाचो योद्न आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं दयेन आमचें बातकां बोगोस आनी आमी आमची वस्कोत अथीर काळजां तुज्या मोगान सांबाळून तुजेशें आमकां चलोवन व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काहळ चाव बहारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो प्राचिताचो काळ हो नवो काळ सोडवणीचो. आमच्यो वंडावण्यो दोमावून तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोडान. सरतेल्या वस्तूंक संवसारी वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरोनांत तसल्या सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. Povit, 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 Dolbaranco सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोयीचो. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सुसोगवेचे आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत.
पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. Jesu melo, Jesu dziwo cala, Jesu nowionie tolo. Jesu melo, Jesu dziwo cala, Jesu nowionie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा एमिसाचे भेटेक हाजीर आशिल्ल्यांची, मिसाची भेट भेटयतल्यांची, आपली इंतेसांवां घातल्यान, पेटिशनां घातल्यान, हेर जाणांनी मागोवंक लायलां तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां आनी ताळणेन पडोना जावंकूय मागलां. संवसार आमी जियेतना आमी चतूर रावंक गरज. सगळेच आमी संवसाराचे जाले जाल्यार स्वर्गा राजा लागचे आमी पयस जातले. स्वर्गाच्यो वस्तू आमकां लायक जावच्यो नात. देवाचें उतर आमकां आवडचें ना. जश्यो त्यो वस्तुऱ्यो नुस्तेकांनी बरो पुरमोळ तांकां नाका जालो, तो खोटो वास नुस्त्याचोच तांकां बरो लागलो. संवसारी मनशाचें जिवीत अशेंच चिंतप जालें जाल्यार सर्गीच्या राजाक आमी किंमत दिवचें ना. ह्या मागण्यांतल्यान सर्गीच्या राजाक चड लागीं सरोंक, सर्गीच्या राजाक चड आमी किंमत दिवंक शिकूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता, तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक प्रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली, ओ देवाचो पूत बापाची ओळख दिवंक स्वर्गा राजाची खबर सांगूंक आमकां आयलो. ह्याच राजा खातीर
आमचें जिवीत जिवंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. देवा तू सोर बरो रोचनार होसो दोनी करो सगळ्या काळजा निजमोग तुजो आवे सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. म्हाका जमनी वयलो ऊंच उबारती तेन्ना सगल्या मनशांक म्हजेशी ओडून घेतलो म्हणटा स्वामी. प्रार्थया. सरपदवेदार देवा आमच्या बापा, आमच्या काळजांनी तुज्या जिविताची आनी मोगाची तान वाडय आनी ह्या सर्गीच्या देण्याचे झोरीशी वचूंक आमकां दिसान दीस उर्बेवंत कोर. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात ह्या संवसारान जागृतायेन जेवंक जेजूक भेटलेलें जिवीत जेवंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सातांतून सांतांतून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या उलोवपांच्या मोगापासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या वाकणलेल्या शेगुणापासो शेगुणापासो आनी आनी सांवरोन आसलेल्या सावरोन आसलेल्या मोगापासो मोगापासो सोंपेल्या सोवें सोंपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें
देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्याच या संवसारान संवसारान आसताना आसतना ज्या पोरी ज्या परी आनीक आनीक कोणूच भोगता कोणूच भक्ता दिले ना दिले ना तुझ्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप. मिलाग्री घडोवप. आनी तूं तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूं उचारूं तें उतर हें उतर गोरशेवंतांचे गोरचेवंतांचे मागणे आयकून मागणे आयकून उपोद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुझे सवे तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडफडटल्या सवे चडफडटल्या सवे तुझे काडीस तुझे काडीस चुरचुत्ताले चुरचुत्ताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक पुऱ्या तुवें जिवे केले जिवे केले ह्या संवसारांत या संवसारात आसलोय तेन्ना तुज्यान तुझ्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली भायर रावून भायरावून पातोक पातोक पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय कोनिश्टाय पळयोवन ताका ताका आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुझ्यान रावनेचो रावनेचो असले दिरावोन दिरावून या नियाळांनी या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवाथाय देवाताय भोवूच फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावं जावं हांव तिमीर पडला तुझे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज आमचे आवडे भाग्यवंत आंतोनी मुखार घालुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारान आसताना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय एबो मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांतांतून तुजें काडीस सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन. आमचे बापा सुरंकी तुवें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर देटाई सा उस्त्र्या मते तुझ दोयांचो चो पो जेजू भाग्यन मरी देवाची माई आमा पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात आतोनीचे विनवणेन चड पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Sant Antoni आमच्या भोगता आमच्या फिरगोस पात्रोन जावता दुर्बळांच्या तुवा दारा कोचिवंतांच्या तुवा आश्रया Sant
Sant'Antoni tuja mana e novenai sami curta vorto mantu kais dita tuji sasayami maka Sant'Antoni amcha bogdan amcha Virgus patron sancta durbolancha tua dara guci vontancha tua slia